गीत घेऊया A15 page 7. मोठ्या देवा मी बोललो इदो सोटा याने तामसो no man no man no man de odiaria voy muy mamor de no man no man no man de odiaria voy muy mamor de बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्मेचे नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा दवचो मोग आणि पवित्र आत्मेचो एक ओढ तुमचे सवे असो. तुमचे सवे आसूं. आयज आमी मा दोन प्रांतीक यादनिकां आनी तांची निधीक भेटयलेलो आयतार पालटाव. एक यादनीक जेजू बऱ्या गोवण्याचो रूपकार. ताचे वरवीं आमकां देवाच्या उतराचो चोरो मेळटा आनी ताचे उद्देशी पवित्र मिसा भेटेंतल्यान आमकां जेजूचें मांस रगत फावो जाता. आयची समोरेमणेचो विशय तुमीच तांकां कितेंय खावंक दियात. एक यादनीक आपल्या जिवितांत आनी भेसांत जिवंक प्रयत्न करता. आपल्या मुण्यारपणा वरवीं जेजू बऱ्या गोवळ्याचे देखीन तो पोरजेची वेगवेगळे तरेची भुगतान मारता. आयज देवाक दिनवासतना आमच्या यादनिकांचेर ओदीक करून जे आमचे फिरगोजेन वावुरतात तांचेर आशिर्वाद घाल. तांकां राख सांबाळ आनी तांचें मुण्यारपण फळाबरीत कर म्हूण हे मिसा भेटेन मागुया. तशेंच कांय आमचे यादनीक आपलें जिवीत जोरोवन आयज म्हातारे पिरायेर पावल्यात, पिडीक सांपडल्यात वो जे आमचे वळखीचे आसात खिरीत भाशेन तांचो उगडास करून तांचेय पासत रातुया. प्रितीच्या भाव भयणांनो, तुमीच तांकां कितेंय खावंक दियात. जेजू आमचो बरो गवळी आपणाकूच आमकां दिता. आपणाचें जिवीत आनी जिविता बरोबर आपणाचें उतराचो चोरो पेकोणी दिता, सोडवण दिता, भोगसणूय दिता. हेंच ताणें दिल्लें जिवीत मिसाचे भेटींतल्यान आमी सोंरवता. जावं गवळ्यांनी जावं शेळ्यांनी आपणाच्या जिवितांत जेजू भाशेन सदांच दिवंक तयार आसूंक देवाची कृपा आनी उजवाड तांकां आनी आमकां मागुया. आनी आमची भेट बाबाक मानचे खातीर आमची चुकी, आमची पातकां, आमची असक्ताय ओळखून घेवन खरीत भाशेन आमच्या जिवितांत यादनिकांनी शेड्यांची जायती पावटी बरे भाशेन परवाक केल्ल्या खातीर दोनूय देवाक तीन वासुया. आनी जायती पावटी बेपरवाय केल्या ही आमची बेपरवाय शेड्या सगळे शेडी मोडाय ओळखून घेवन दूख धरून बापाची भोगसणी मागुया. उदक आनी उंडो दिसा दिसपोटी आमची भूक तान मारता. कुडीचे बुके ताने भायर आमकां तरेकवार भूक तान आसा. आपणे केरीत आपोवणे दिवून विचून काडलोल्या यादनिकां वरवीं देव आमची
ही बूकदान पयसायता. सोम्या जेजू, याज्ञिकांच्या हातांत घातलोल्या उपायां वरवीं आमची जिन्सां बासांची बूकदान निवाळचे बदलेक दादोशी करिनात आनी चड काळ तागोनात तसल्या वस्तूंची आमी चड अपुरबाय केल्या. आमकां बोगोस. सोर पुरवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोर्गी आनी शांतीचा जैसा संसारी सोर्बेस पोरा देवा सोर्गीच्या राया सोरपोक बेदा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिवासा तुझ्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वाकांता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता सोम्या देवाचे संसाराचे पाप काढता. आमची काकूक बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती देव बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थया. सर्वेस्परा तुझ्या चाकरांक पाव, तुका उलो मारतेल्यांक सदां दुलोबाईन वागय. तुवें आमकां रोचल्याय आनी तूंच आमकां सांबाळताय. जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूंच सांबाळ. हो उपकार आमकां कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकवटांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सर्वेस्पोर देव विचून काडलोले पोरजेक तांच्या उदार पोसनाक फुंक्या दाना गोठो दिता म्हूण इजायस प्रवादी सांगता. आपल्या पुता उदेशी देवा बापान आमचे भितर कोणेच काडून व्हरूंक जायना तसलो मोग ओतला म्हूण सांत पावलो रोमकारांक बरयलोले चिटीन रुजू करता. भुकेल्ल्या लोकांक दादोशी करूंक जेजू शिसांक आदेश दिता आनी तांचेच कडचे 5 उंडे आनी 2 मासल्यो घेवन
जेजू पोरजेची कुडीची भूक भागयता म्हूण शुभ वर्तमान दाखल करता. चितान देवाचें उतर आयकुया. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, तुमी तान लागलोल्या न्हू उदकाशी येयात सोगलीं, दुडू ना ती पर्यान येयात. दुडू नासतना विकते घेयात आनी खायात. येयात आनी फारीक कोण आसतना सोरो आनी दूद विकती घेयात. जेवण न्हय त्या वस्तूंनी तुमी दुडू कित्याक मोडटात? आनी तुमकां दादोशी करिनात त्या वस्तूंनी तुमची जोड कित्याक होगडायतात? चोत्रायेन म्हजें आयकात आनी बरें तें खायात. गोठाय दिता तें खावन दादोशी जायात. कान दिवन आयकात, म्हजेशी येयात. म्हजें आयकात आनी तुमचो जीव वाचतलो. दाविदाक बासायल्ल्या म्हज्या विश्वासी मोगा प्रमाणे सासणाक तोखता तसलो करार हांव तुमचे कडेन करतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडकार. आमचो जबाब जातलो, तुझे हात उगडून सोर्बेस्पोरा आमकां तूं दादोशी करताय. म्हणुया, तुझे हात उगडून सोर्बेस्पोरा आमकां तूं दादोशी करताय. सोर्बेस्पोर कितलो कोणवालो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सट करून चडटा तसलो न्हय, तो एकदम मोगाळ. सोमेस्तांक सोर्बेस्पोर कितलो बरो. सगल्या आपल्या रोचनांक कितलो माये मोगाचो. जबाब, तुझे हात उगडून सोर्बेस्पोरा आमकां तूं दादोशी करताय. सोमेस्तांचे दोळे विश्वासान तुजेरूच लायलोले आसात. सगल्यांक तूं फावो त्या वेळार पोसण दिताय. तुजो सोडूळ हात उगडून वाडटाय आनी सगळे रोचनांक दादोशी करताय. जबाब, तुझे हात उगडून सोर्बेस्पोरा आमकां तूं दादोशी करताय. सोर्बेस्पोराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो कोडण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक कोऱ्या मोनान उलो मारतात तांकां सोर्बेस्पोर सदांच लागीं आसा. जबाब, तुझे हात उगडून सोर्बेस्पोरा आमकां तूं दादोशी करताय. भाग्यवंत पावलून रोमकाराक बरयल्ले चितीवेले वाचप. भावा भयणीनो, कोण आमकां क्रिस्ताचे मोगा सुरशिल्लो पेल्यान काडटलो? संताप, भूक, विंगलेपण, संकट, दुमाळो, तोलवार. पूण जाणें आमचो मोग केला ताका लागून सगळे हे वस्तूंनी आमी बारी जोयती वोत. मरण जावं जिवीत जावं, आसा तें वो फुडें आसतलें तें जावं, शक्ती जावं, उंचाय वो खोलाय वो दुसरी कसली रचना जावं, हांच्यान जेजू क्रिस्ता आमचे सुमया उदेशी आमकां मेळटा त्या देवाच्या मोगा कडसून आमकां कदींच पेल्यान काडूंक जावचें ना म्हूण
म्हाका दुबावूच ना. देवाचे उतर हे देवाचे उद्गार. उद्गार. Zoe sorbes fora, Zoe sorbes fora, Zoe sorbes fora, Zoe sorbes fora, Zoe mundia vorbi, yo ganjivo asa. Deva tornatne uko, tato jiposta, Zoi sorbes fora, Zoi sorbes fora, Zoi sorbes fora, Zoi sorbes fora, Zoi. सर्वेस्वर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. मातेवा परमडे जेसू ख्रिस्ताचे शुभवर्तमान. होय मातुका सोम्या. स्नानदातार जुआंच्या मरणाची खबर आयकल्या उपरांत जेसू थंयचो भायर सरलो आनी होड्यार बसून एकलो रावचे खातीर एकसुरे सुवातेर कोडसरून गेलो. पूण हे लोकांक कळटच. नगरांत तावन ती ताचे फाटल्यान पांय वाटेन चलून गेली. होड्यावेलो देवून ताणें पुस्कळ लोकांक देखलो आनी तांचे चुरचुरे धरून तांच्या वायटकारांक बरी केली. तेनसाणान ताच्या शिसांनी लागीं सरून म्हणलें, ही एकसुरी सुवात आनी सांज जावन गेली. म्हणटच लोकांक धाडून दी. ग्रामांनी वचून आपणाक जेवण खाण विंगतें घेवन दी. जेसून तांकां म्हणलें, तांणी वेची गरज ना. तुमीच तांकां कितेंय खावंक दियात. पूण ताणें प्रतिपावल केलो, 5 चुंडे आनी 2 मासड्यो काडून आमचे लागीं हांगा कांयच ना. ताणें म्हणलें, ती हाडून म्हजे कडेन दियात. लोकांच्या तोंडाचेर जेवणाक बसूंक लायले उपरांत 5 चुंडे आनी 2 मासड्यो आपल्या हातांत घेवन ताणें स्वर्गाक दोळे उबारले आनी देवाक दिनवासून ते उंडे मोडले आनी शिसांक दिले आनी शिसांनी लोकांक वांटले. सगळीं जेवलीं आनी धादोशीं जालीं. उरलोले कुडके ताणें एकठांय केले. 12 उपोट भरलेल्यो पांटल्यो. बायलांक आनी भुरग्यांक धरिनासतना जेवलोले ते दादलेच सुमार 5,000 आसले. जेसू ख्रिस्ताचे शुभवर्तमान हे. वाकाणी तुका ख्रिस्ता. जेसू क्रिस्त ताई प्रितीच्या भयणी भावानो, आयज संवसारार दिश्ट मारल्यार मनीसकूड खूब दुखोलेलें आमी पळयता. मनीसकूड निरिशेल्लें आसा. एका वतान आमी पळयता लाखांनी लोक आपणाची सर्वीस सोडूंक पावला, और पिडेर सर्वीस पिडेर जाल्या. लाखांनी लोक ही पिडा सोंसता
सोंसून आयला आनी आयज पर्यंत सोंसता. लाखांनी लोक हे कोविडचे पिडेक लागून जेवण खाण नासतना आसा. गरजेची वस्तू तांकां नात आनी गरजेच्यो वस्तू जेवण खाण आसल्यार ते विकते घेवंक तांचे कडेन दुडूय नात. दुसऱ्या वरतान आमी पळयता आमचेच गोरेब्याच्या भांगड्यान एकामेकाक मेळूंक जायना. आमी मेवताले आमच्या वाडदिसा, आमच्या लग्नाच्या दिसा, मोरना दिसा, दुसऱ्या परबां दिसा आनी येपरी, पूण ती आमकां घडना. क्वारंटायन आनी सोशल डिस्टन्सींग हाका लागून आमची घरचीं, आमची इश्ट मित्रां, शेजारी समारी एकामेका सोरशिल्लीं पयस जाल्यांत, पयस सरल्यांत आनी पयस सरूंक पडलां. प्रितीच्या भाव भयणांनो, ही परिस्थिती जाल्ल्यान आमी चिंतूंक पडटा. आमी आदीं जेतल्या ते भाशेन आमकां जेवंक मेवत, वस्तू सगल्यो थाऱ्यार पडत, ही पिडा आमचे वेली पयस सरत आनी केन्ना ती सोरतली असले सवार विचार आमच्या मनांत येतात आनी दुबावूंकूय आमी सांपडटा, चिंतूंक पडटा, दूख आमकां भोगता आनी निराशी बी जावंक पावतले. पूण देव आमकां बुजवणीचीं उतरां, बोरवांशाचीं उतरां आयच्या पयल्या वाचपांत आमच्या कानार सादयता. पयलें वाचप इसायास प्रवक्त्याच्या पुस्तका वेलें. इसायासा उदेशी देवान इस्रायल परशेक बोरवांशाचीं उतरां तांच्या कानार सादयलीं. जेन्ना ही वर्सां असलीच परिस्थिती, सोंसपाची परिस्थिती परदेशी आसली तेन्ना बाबिलोनियांत सोंसताली. जशी ती आकांताक सांपडलेली सोंसताली तशींच आमी सोंसता. तेन्ना देव तांकां आनी आमकां आयच्या दिसा ही बोरवांशाचीं उतरां आमच्या कानार सादयता. ही बोरवांशाचीं उतरां म्हणल्यार देव म्हणटा ह्या पयल्या वाचपांत, ये तुमकां तान लागल्या उदकाशी ये, उदकाशी ये आनी पिये, दुडून नाच जाल्यार पर्यंत. गंव, सोरो, दूद पयशां विणी और फुकट पिये, फुकट घे. देव म्हणटा म्हजें आयकात, म्हजें आयकल्यार सगल्यो बऱ्यो वस्तू तुमी खातल्यात. चीत दिवन आयक, म्हजेशी ये, म्हाका कान दी. आनी अशें केल्यार तुमी सुखेच जिवीत येतल्यात. प्रितीच्या भाव भयणान दोन म्हत्वाचीं उतरां म्हणल्यार ये आनी आयक. देव आपणाचें आमकां आपयता, कित्याक आपयता जायत ताका आयकूंक. आनी हें आयकप म्हणल्यार देवाचेर विस्वास दिवप. हो विस्वास ताच्या बरेपणाचेर, आलाशिऱ्याचेर, राखणेचेर, सांबाळपाचेर. तो आमची राखण आनी सांबाळ करता. देव आमकां आयकूंक आपयता. हे संवसारांत आसतना जायतीं आमी आयकता, जायतीं आसता अंत्रूच सत येना तसल्यो वस्तू, वांकड्यो वस्तू, फटिंगपणाच्यो वस्तू आमी आयकता. पूण देव आमकां आपयता आपणाक आयकूंक, हाका पाठ करूंक आनी ताच्या स्वताक वय म्हणूंक. सगळें दान मन हें स्वताचेर घालूंक आनी स्वत जावन आसा
जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी. जेजू आमकां देव आमकां आपयता पयल्या वाचपान ताका आयकूंक म्हणल्यार ताचें उतर आयकूंक, आनी ताचें उतर आयकता तेन्ना आमकां ताचो निरोप मेवता, आनी निरोप मेवतूच आमी हे निरोपाक जबाब दिवंक पावता. कशें जायत बऱ्या दयाळ कोरण्या उदेशी मोहिपाची मोगाची कोरण्यो करून आनी आमी करता तेन्ना देवाचो मोग आमी आमचे भाव भयणांक दिवंक पावता. देव आमचे उदेशी वावरता आनी आमचे उदेशी विस्मितां करता आमच्या भाव भयणां खातीर आनी आमचेच खातीर. कोवीड पिडा मोगाड भाव भयणांनो आसा, आमकां दूख भोगता, आमी चिंतूंक पडटा, चिंतीत जाता. कोवीड पिडा असो म्हणटूच आमचेर प्रभाव येता, जाल्यार आमचो जबाब कितें जाता, कसो आमी जबाब दितले. आमचो प्रभाव आमचेर प्रभाव दिता म्हणटूच आमी मोगाड भाव भयणांनो निराशी जातले भिरांतीक सांपडटले ना. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत बाकीवन पावलो बुजवणेची उतरां आमच्या कानार वयता, आनी बुजवण म्हणल्यार तो म्हणटा कित्याच्यान आमकां देवाच्या मोगा सोरचिलीं पयस करूंक येता, कोवीड पिडयेन पयस करूंक येता. उपद्रे, कुश्ट, सोंसप, भुगतान, तलवार, वेगळेपण ह्या वस्तूंनी आमकां दोशी करूंक येता, देवा मोगा सोरचिलीं पयस करूंक येता ना म्हणटा. कित्याक ह्या सगळ्या वस्तूंचेर आमी जैत वेला. जेजून आमचे सगळें मोग दाखयला, आमकां जैत दिलां ह्या वस्तूंनी आनी त्याचो जैतांत आमी वांटो घेता. भाग्यवंत पावलो म्हणटा मरण आसा जिवीत आसा, मळबावेल्यो सोकत्यो आसात, पदवी आसात, देवदूत आसात, संवसारांत आतां घडटा, संवसारांत घडचें आसा, फुडाराक घडटलें, पृथ्वी वयर आसा, पृथ्वी सकलाक आसा. हे सगळे वस्तूंनी आमकां देवाच्या मोगा सोरिशिले पयस काडूंक जायना म्हणून तो आस्पासन दिता. मोगाड भाव भयणांनो एकाच उतरान भाग्यवंत पावलो आमकां आपयता हे सगळे आमच्या संस्पांत कोवीड पिडयेंत कितें करच्याक आमी जेजूशी येवंक आमच्या आगोड्यांनी रागोड्यांच्या वेळार जेजूशी येवंक आनी मोगाड भाव भयणांनो ताका आमचें हें जिवीत उक्तें करूंक, ताचो मोग आमी अनुभवंक, कित्याक हे सगळ्याचेर तो आमकां जैत दिता. शिकी मोगाड भाव भयणांनो शुभ वर्तमानांत जेजू म्हणटा आपल्या शिसांक सांगता पोरजेन वेची गरज ना म्हणटा, तुमीच तांकां जेवण खाण दियात, तांणी वेची गरज ना. मोगाड भाव भयणांनो ह्याच उतरांनी जेजू म्हणटा तुमी तांकां कितेंच दियात. आमकां आपयता कितेंय आमच्या भाव भयणांक दिवंक. कितें आमी दितले ह्या कोवीड पिडेच्या समयार जायते जाणांक दिल्ले आसा, पावलेलीं आसात. पूण ह्या वेळार म्हज्या मनांत एक कोंता येता, दिवपाची कोंता, आनी ती म्हणल्यार एक नर्सीची. ही नर्स तिचें नांव लॉरी हॉलब्रुक्स. ती नर्स आसली हॉस्पिटलांत, आपलें काम करताली. तिचें काम करता आसतना ती सांगता बरोबर काम करतली वस्तूरेक कोवीड पिडा जाली म्हणून. आनी तेन्ना ती म्हणटा आपणी आपणाकूच क्वॉरंटीन केली म्हणून. आनी क्वॉरंटीन करतच
दार आमचें पडलें ती म्हणटा आगोड काम आसलीं कित्याक म्हाका 3 वर्सांचीं भुरगीं आसलीं 1.5 वर्सांचीं भुरगीं आसलीं हीं भुरगीं येवन म्हज्या दारार मारतालीं ती येतात ती तांच्या पांयांचो आवाज म्हाका घुमून येतालो खंयच्या भुरग्याचो 3ऱ्या भुरग्याचो आवाज ओर 1.5 वर्साच्या भुरग्याचो आवाज त्यो घुमून येताले म्हणटा ती येवन दाराशें रडटालीं आनी तेन्ना म्हजें काळीज फापसतालें ती येवन दाराची चावी परतून परतून उगती करूंक सोदी तेन्ना म्हजें काळीज मोडटालें फापसतालें म्हणटा पूण तरी आसतना तुवें केलें आनी कित्याक केलें जायत हें करून ती आपणाकूच दिता वस्त दिना कितें दिना आपणाकूच दिता कित्याक ती हॉस्पिटलांत वावुरताली पिडेवंतां खातीर आनी देखून आपणाक बरी कोवीड इन्फेक्शन जायना जावच्याक सांबाळूंक ती भितरूच रावन वावुरली जरी तर हें चड आगोड काम तिका जावन आसलें सोंसपाक तिका पडलें आपल्या भुरग्यांक लागून पूण तिचें मन आसलें आपणाकूच दिवपाक आपणाच्या भुरग्यांक आनी तशेंच हॉस्पिटलांत पिडेवंतांक ही खबर आयली ह्याच वर्सा अप्रिलाची 20 तारखेर टायम मॅगझिनाचेर प्रितीच्या भाव भयणांनो देव आमकां दिवंक आपयता आमी आयज आमच्या धर प्रांतांत घोड्यांचो दीस संभ्रमता तर आमकां आपुणी घोड्यांक आपुणी दिवंक जसो बरो गवळी जेजू क्रिस्त आपणाकूच दिता तशें आमी दिवंक जेजू आमकां आपयता खरेच भशेन आमी गवळी आसात ते आमकां जबाबदारी आसा आमच्या खाला आसात तांची आनी खाला आसात तांची म्हणल्यार खरेच भशेन ह्या काळार तांचे उदारपसण पळयोवंक दुसरी सुवातेर ह्याच काळार आमी जाणां जायती आमची भाव भयणां घरांत आसात इगोरचें देवूंक जायना ताका संस्कार जाय खरेच भशेन निमाणे संस्कार तर जेजू आमकां आपयता आमकां यज्ञिकांक ह्या वेळार जायते फावटी आमकां आगोड जाता आमी फाटीं फुडें सरता वेचें उरना म्हाका कोवीड इन्फेक्शन जायत अशें म्हणून तर हें आमी पळयनासतना गवळ्यांनी आमकांच दिवंक संस्कार दिवच्याक संस्कार आमी दिवंक आमकां राजी दवर म्हणून आमी मागता शेकी आमी सगळीं देवाचें शीस जेजूचे पाटलावदार आनी शीस पाटलावदार म्हणल्यार आमकां सगल्यांक एकामेकाची जबाबदारी आसा जबाबदारी सगळ्यांनी माणसुगेचें मनादीक जिवीत जिवच्याक आनी तें करच्याक आमी सगळ्यांचो हुस्को दवरची गरज आसा सगळ्यांचो हुस्को सगळ्यांची निगा घेवची गरज आसा आनी आमचे तांय घडटा ते भशेन दुसऱ्यांक दिवची गरज आसा ताणें बरे भशेन मनादीक दुसऱ्यांनी मनादीक जिवीत जिवच्याक कितें आमच्यान तांचे खातीर करूं येता पुलीस खातीर भरवांचो दिवं येता हो भरवांचो आमकां येता कित्याक आमी जेजूचेर भावार्थ ठेवता भावार्थान ठेवता म्हणटूच आमची जीत भरवांच्यान भरता होच भरवांचो जांचो बिगडलेलो आसा तांकां तांच्या भरवांशांत घोट करूंक येता तेच परी जायती आमची भाव भयणां कश्टावतात तांकां कश्टावतात तांकां तांच्या कश्टांनी तांकां आमचे कान उगते करच्याक आनी शेकी आमी आमचे मदीं जायते एक सुरवण भोगतात आनी सुरवण भोगतात तांकां आमी सांगात दिवच्याक आमचो वेळ दिवच्याक प्रितीच्या भाव भयणांनो देवाक आयकप म्हणल्यार आमच्या जिवितांच्या आडकोडींचेर सोकस्तांचेर जैतिवंत जावंक देवाक आयकप म्हणल्यार देव आपणाच्या उतरांतल्यान निरोप दिता तो आमच्या जिवितांत वेव्हारांत घालून आमी दुसऱ्यांक कितेंय तरी दिवंक पावंक हेंच मनांत धरून आयच्या दिसा हे पवित्र मिसाची भेटयेंत वांटो घेता आसतना देवाची कृपा आमकां आनी सगळ्या गोंड्यांक कृपा आनी आदार ती म्हणून आमचे मागणी सवंदी
स्वत म्हणटा देवाक सोर पुरिदार बापाक स्वर्गान आनी पृथ्वीच्या रोजनाराक आनी जेसू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं समावलो आमकां आरवडितान सलमलो पोंस पिलाताका ताणें कुश्ट सोंसली ताका कुरसार चुडलो तो मेलो आनी ताका निकिबिलो तो मेल्ले मदीं देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोर पुरिदार बापाच्या उस्त्याक बसला थंय ताण जिते आनी मेल्ल्यांची मैसुरी करूंक येतलो स्वत म्हणटा पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय पातकाची बोगसणी कुडीचें जेवणपण आनी सासोचें जिवीत आमेन. प्रभीच्या भाव भयणां जेन्ना आयज आमच्या धर्म प्रांतांत घोड्याचो दीस संरमता आनी जेन्ना तोच जेसू आपणाच्या उतरांतल्यान आमकां दुसऱ्यांक कितेंय दिवंक उलो मारता तो आमचे कानार घेवन जावं घोड्यांनी जावं शेळ्यांनी आपणाच्या जिवितांत सदांच कितेंय तरी दुसऱ्यांक भाव भयणांक दिवंक काय आमची मागणी स्वर्गीच्या बापा मुखार दवरुया. ताण लागल्या तुमकां उदकाचे जरीशी येयात. आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या यादनिकी मुणयारपण चलयतना पोरजेक गरज तें खाण पिवन दिवंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोटा तुका. तुमीच तांकां कितेंय खावंक दियात. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी दुर्बळां पासत बऱ्यो सुविधा चालीक लावंक आनी पोरजे मदें निर्माण जाल्ली भूक तान निवारूंक कुर्बेन वावरूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोटा तुका. कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगा सरशिल्लीं पेल्यान काडटलो. क्रिस्ताचो मोग अणभवलोलीं भावार्थी कशीं आमच्या यादनिकाच्या मार्गदर्शना खाल आमचे फिरगोजेंतली तरेकवार भूकतान निवारूंक आमी मोगान वावरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोटा तुका. आमच्या जण एकल्या पासत मागुया. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उचांबळाय भितर चल्ल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टावता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय निगा घेतलेल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय पिडेंत कश्टावतल्यांक बेगीनच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोटा तुका. भोवमोगाड बापा तूं आमचें शरण आनी आमचें बोड तुज्या भुरग्यांची खोतखोतीत मागणी आयकून घे. तुवें सिंहावडे आमच्या काळजांत घातले म्हणून तूंच ते शार्ती पावय. ही आमी विनंती करून मागता तुज्या पुता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. उंडो आनी सोरो आमचे यादनीक आपल्या मुन्यारपणा वरवीं पोरजेची तरेकवार भूक ताण निवारतात. उंड्या सोऱ्याची दानां घेवन आमकां
आत्मीक जेवण फावो करतात. ह्या दाना बरोबर आमचे पिरगोचेन वावुरतल्या आनी वावुरलोल्या याज्ञिकाचे त्याग, सेवा, गूण आनी बरे आवडे ह्या आल्तारार हाडुया. गीत गाऊया C41 पेज 45. Magnen more, tace poros mogadene, upan betul kari tuje, era bogoi devadene, vauranyagdi pauti mudri, lana manan mogan wakun tuklong liagdi mafi shanti sugyang noya moy pagdapo. मोशा पाविनालू मोशानी तुमचे बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानतात असली सावण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्फोर मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बरे बरपी आमीच तुका सदां भोपलेलें बलिदान जावंक नेरवी. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काड उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदार आनी सासणाचे देवा सोरकाळी आनी सोरताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सभे आमी जियेता भोंवता आनी आसा आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगता. भोगोर सासणाच्या जिविताची आमकां मेवता खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय. ताच्या पुनर्शोधपणाचें प्रथम फळ कशी त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखूनच सासणाक आमकां मेवतलो तो पासकांचो घूट भोगूंक आमी भरवंशान रावता. ह्या पासत आतां देवदूतां बरोबर तुज्या अशापांची पदवेची दिनवाशी काडसान आमी तुजी स्तुती गायता. Povitr, povitr, dolbaranto sorbes por cruz, surgani sonsar bolya, uja boy boba, uchoki puka zoizo, sorbes por achengabi, etata kazo, usorgi puka zoizo. बापा खरंच तूं पवित्र. तुमच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगात. आपलीच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडले. ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खयात. हे म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची.
तेच परी जेवण सतूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराची हेर रवात. पातकांची बोगसणी मेवच्याक तुमची पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वराव दिलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Avartațo gut porgol tuia. Subia Jezu, ami odokata, ami ekasi pieta, title poti tu boy bon Yesu, ami tuje morot porgota. बाबा, जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्शांतपणाचो आमी भोगतीपणी गुडास करता आनी हो जिविताचो उणो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेसूची कूड आनी राबात शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरपी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो ग्रास कर आनी फ्रांसिस्क आमचे भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरे आमचे गोवणी बापा, हे सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाड. पुनर्जीवनपणाचो बरवंस धरून मेळत त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां ज्येश्ठागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसडीत मुखामोड पडोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून मागता. आंकवार मरे देवाचे माये संगती तुजे पोती भाग्यवन जुजे, भाग्यवन दमदता, भाग्यवन जे वाजय आनी सर्व कडेन तुका मानले आनी ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासण सुखान आमकां वांटली. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता बद्दल. त्याच शिसू वरपी, त्याच शिसू सांगता, त्याच शिसू दाई, पवित्र आत्म्याचे एकपणांत सरपदवीदार बापा, सरवंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. Amen. आमचो दिसपडो गिरास आयज आमकां दी. देव आमकां न्हयच उडीचें जेवण आत्म्याचें जेवण दिता. दिसपटी ह्याच जेवणान आमी आमच्या जिवितांत वाडूंक आनी जेजू आपणाकूच दिता तसो दुसऱ्यांक आमी दिवंक पावच्याक जेजून शिकयल्ल्या उतरांनी विस्वासान सर्गेच्या बापाक उलो मारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणी थोडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून आनी ह्या जिवितांत सोवचकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी परवंशान ऑतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतली वाटाय.
कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरंदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ तुजी येताय आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. सुमयेची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं तुमचे सगळे आसूं एकामेकाक शांती दियात. Vitolice catamundi, miserere nobis, Agnus Dei, vitolis peccata mundi, miserere nobis, Agnus Dei, vitolis peccata mundi, dona nobis pacem. हो जिवो जेजू स्वर्गार्थान देवलेलो जिविताचो उडो ही देवाची शेळी संवसाराचें पादो काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपुल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सुमया तुवें मातशें भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुजे कांच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत गाऊया D45 page 73 D45. Uliaci muni Christi locaci Solia voluto Normaci dorni Uliaci muni Christi locaci Solia normaci coni Christi locaci Sodaca vanti Visantizur Calcici vatli Christi locaci Sodaca vanti Zurgivitaci.
प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाड बापा, ह्या सर्गीच्या देण्या वरपी तुवें आमकां नवें जिवन आनी गोठायेन भरलें. सर्गीच्या वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशीं सासाच्या सुखांत आमकां पावय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पुरवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकांच दुसऱ्यांक दिवंक धाडटा. देवाचे मोड कर. हांव बरो गवळी आनी तुमी म्हज्यो शेळयो. बरो गवळी आपल्या शेळयांक केन्नाच सांडिना. तो आपल्या शेळयांची बरी जतनाय आनी काळजी घेता. आमचे पिरगोजेचे गवळी मानेस्त पाद्री कार्मो मार्टिन्स आनी मानेस्त पाद्री ऑल्ड्रिन डिकॉस्टा, तशेंच डॉन बॉस्को कॉपेलाचे पाद्री मानेस्त फादर किनले, फादर जुलियस, फादर पॉल, फादर एलिन आनी फादर ऑस्टीन आख्खे फातोर्डेच्या पिरगोजेच्या शेळयांक देवाच्या उतरा वरवीं बरें मार्गदर्शन आनी उत्तेजन दिवन सगल्या शेळयांक एकठांय दवरून जेजूच्या पावलांनी चलोवंक शिकयतात. आयज गवळ्याच्या दिसाच्या निमतान आमचे फातोर्डेच्या पिरगोजेच्या वतीन कुशाल बरीत गवळ्याचो दीस तुमकां आवडेता आनी देवान ह्या तुमच्या यादनिकी वावरान देवाच्या मोळ्यान अदीक नेटान वावर करूंक तुमकां बरी कृपा, भलायकी आनी पवित्र आत्म्याचो आदार मागता आनी तुमकां तुमच्या वावराक बरें येस आवडेता. तशेंच आयज आमच्या गोंयच्या 2 प्रांतांत वावुरपी सगल्या आमच्या पाद्री भावांक कुशाल बरीत गवळ्याचो दीस तुमकां आवडेता आनी तुमचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालो म्हूण मागता. प्रितीच्यानो पादकूर ऑल्ड्रीन आनी म्हज्या नांवान हांव आमचे सगळीं बरे आवडे आनी तशींच मागणी केल्ल्या खातीर म्हजो दिनवास. तशेंच हे वेळार हे घोडयेर सगळ्या आमच्या फिरगोजकारांचो उगडास करून तांकांय देव बरें करूं म्हणटा दिनवास साठयता अशी आमचे खातीर मागतात. आनी मागणे उदेशी आमी तांच्यान एकामेकाच्या एकचारांत सदांच जियोंक पावूं. देवा बापान आम्हा समेस्तांक राखूंक आनी सांबाळूंक आनी भरपूर आशिर्वादान भरोवंक आमचे सगल्यां खातीर आवडे. Number F12, page 91. देवा मंदिरात मी आता कुशाल काळजा. देवा शिटी बाहेर सोडून घरा वेता. Alleluia, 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 Alleluia. एकटाय जेन्ना आमी वाटून घेतला उदो सोरो एका साड्यान आमच्या देवा कुशालकाये दिन वाजता. देवा मंदिरात मी आता कुशाल काळजान. देवा शांतीन भायर सोडून घरा वेता. Alleluia, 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 Alleluia.